Welcome to Goa 365 News. Now I am Manish Parab and these are the headlines. Fisheries Department seizes boats from Malpe, Karnataka, allegedly operating illegally in Goan waters. Local fishermen ask for fines 20 times the value of illegal catch. Year after petrol leak, Dabolim residents still face contamination in water sources. Community now seeks answers and resolutions from parties responsible. IMD says thunder showers with lightning strong winds likely over the weekend. Issues yellow alert till Monday. And now for the news in detail. In a significant crackdown, the Fisheries Department seized 2 fishing boats from Malpe, Karnataka for allegedly operating illegally in Goan waters. The operation, conducted on Saturday, involved collaboration between the Fisheries Department, Coastal Police and local fishermen. The 2 vessels have been brought to the fisheries jetty in Panjim, where legal action is underway against their owners. This move comes after persistent demands from traditional fishermen who argue that the presence of Malpe boats threatens their livelihoods. सो ऑलमोस्ट एक 8 नॉटिकल माइल्स ते भायर गेले तांकां पळोवन येयलें की बोटी थंय बुल ट्रॉलिंग करता म्हणून सो ते इमिडिएटली त्या स्पॉटार रश जावन तेंच्यांनी 2 बोटीक पयलीं हात घातलो आमचो स्टाफ त्या बोटीचेर चडलो आनी 2 बोटीक ऑलमोस्ट आमी एप्रोच केल्ले हावेवर कितें जालें तेंच्यांनी एंड मोमेंटाक तेंच्यो नेटाच्यो दोरयो कापल्यो आनी ते तेंची हाय स्पीड आशिल्ली म्हणून त्या कारणान ते झप करून गेले आमची बोट तितले हे कवर अप करपाक शकली ना कित्याक ऑलरेडी आमचे कडेन 2 बोटी हांगा टाय अप आशिल्ल्यो सो मागीर ते फायनल थंय जातकीर आमी ज्यो 2 बोटी मेळ्यो त्यो आमी 2 बोटी घेवन येयले हांगा आतां नेक्स्ट प्रोसिजर आसा तो आतां आमी तेतून भितर कितें समज नुस्तें कितें आसा जाल्यार ते ऑप्शन करतले आनी मागीर एज्युकेटींग ऑफिसर जो आसा तेजे कडेन इट्स लायक अ कोर्ट तेंचे कडेन आमी अशे केस घालतले आनी त्या प्रमाणे तांकां फायन्स एज पर आमचे गोवा मरीन फिशरी रेग्युलेशन एक्ट हेज्या प्रमाणे तांकां फायन बी कितें आसा. Previous attempts to seize these boats had been thwarted, often due to the Malpe fishermen outnumbering the local contingent and resorting to aggressive tactics. Local fishermen are now calling for stringent measures against those involved, including fines exceeding 20 times the value of the illegal catch. मुद्दो असो जाला की हे जे Malpe boat we have seen the size they are doing illegal bull trawling they are using weapons everything so म्हाका दिसता फिशरीज डिपार्टमेंट जाता तितलो एक्शन घेवपाकूच जाय त्या भायर क्रिमिनल केसूय मारपा जाय तेंचेर कित्याक द वे दे आर डुईंग फिशींग इन दॅट सच एन एग्रेसीव मॅनर विथ वेपन्स एंड थ्रेटनिंग आमकां बारीक फिशरमॅनाक म्हाका दिसता पयल्या पयलीं तांकां दांडो पडपा जाय आनी आमी वी हॅव रिक्वेस्टेड ऑनरेबल मिनिस्टर ऑल्सो टू स्ट्रेंथन दी गोवा मरीन फिशींग रेग्युलेशन एक्ट 1980 and make the fines at least 20 times more what it is today because I step up 5 times the fish value asa if it is above 1000 rupees and if it is below 1000 rupees it's just mere 5000 fine. So we have asked the minister that it is 2 lakh fines also and 5 times by heart of fish value of 10 times the value also. Volunteers, the CM had told 10 lakhs, man. You are saying we will be, that's what we are asking for. If this happens, not only 10 lakh, we are asking also seizure of the boat and also criminal case to be filed on this people because we cannot allow a robber to rob our wealth. That is very clear. म्हाका दिसता सीएमान जोरी म्हणलेलें आसा तेणेन पाडचें आनी जाता तितलें एक्शन हे मालके बोटीचेर घालचें म्हणून. how many boats have been caught? Sorry? How many boats? हे 2 बोट दवरलेले आसा पण भायर जायते बोट आशिल्ल्यो ते पळयले पूण 2 बोट घेवन येयले. Fisheries Minister Nilkant Harlankar stated that such raids will continue to target those engaged in illegal fishing within Goan waters. आमचे फिशरीजची बोट धरून हे 2 बोटी आज रेड केले फिशरी डिपार्टमेंटाची बोटीन रेड केले ह्यो बोटी आतां आमी पळयला जे तरेन बोटी आहा ते पळयन आमच्यो बोटीचे रेड करता दिसना आनी तरी सुद्दां जेन्ना 2 दीस पयलीं 2 दीस पयलीं आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंच्यांनी DGPक ऑर्डर दिल्ली तेज्या पयलीं आमी DIG कोस्ट गार्डाचेर आनी पुलिसांक धरूनय मिटींग घेतली आमचो प्रॉब्लम जाता की आमकां सेफ गार्ड आमच्या स्टाफाची सेक्युरिटी जाय म्हणून आमकां मातसो प्रॉब्लम जाता तेन्ना जेन्ना सीएमान ओपन सांगलें की DGPक जाय फोर्स दिवपाचो आमी टास्क फोर्स आमचो केल्लो आहा पूण खंय तरी कमी पडटा पूण आतां जेन्ना सांगलें की आर्म पुलीस आमचे गाडयो बोटी वचोन कालूच तुमकां हांवें सांगलेलें की 24/7 आमचे बोटी काम करतले आमकां जी सेक्युरिटी जी पुलिसाची जाय ही आमकां प्रोवायड केल्ली आहा म्हाज्या ल्हानपणांत म्हज्या बायन हांवें पळयल्लें आहा की ह्या
5 फेदम ह्या खातीर रापणकारांनी खूब झगडचें पडलेलें. रापणकाराचो मोठो बंद पडिल्लो आनी ह्या सांबाळून हे भायले लोक येवन जेन्ना आमच्या हितून टॅरिटरी फिशींग करता ही आमच्या कंसेशन फिशरमॅनांक खातीर अडचण जाता. म्हणजे त्यांच्या हाका खंय तरी ऑब्स्ट्रक्शन जाता तांकां त्रास जाता आनी तेंची सदांच मागणी आसली की ही रेट मारून बोटी हे करता. ह्यो 2 आयज बोटी गावल्या तरी 2-3 गेल्यो म्हणून सांगतात ते. पूण ही रेट परत तशी चालूच आसतली जेणे करून तांकां हो गोंयचे टॅरिटरी येवपाक भंय पडटा. सर सीएमन पण डायरेक्ट फायनाचे चलन दी म्हटलं आम्ही कॉन्स्टिट्युशनान चलता जेन्ना आमचे कायदे आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे कायदे वर्सींग एक्टेड आहा त्या प्रमाणे लागले. Dylan Rodrigues, Manish Parab, and Sangeeta Oli for Goa 365. A couple has been injured in a shocking accident at Bambolim after a wheel from a truck struck their bike, sending both to the hospital. The incident has raised serious concerns about vehicle safety and accountability. The accident occurred after the second wheel of the truck came off while it was in motion, hitting the couple's bike and causing the crash. Both victims were rushed to hospital for treatment. Locals report that the driver fled the scene immediately after the incident. हे आता आमी आसा ते बांबोलीम नियर GMC गोवा मेडिकल कॉलेज आनी हिंगा तुमी पळयत जाल्यार सरप्रायझींग अशें पळोवपाक दिसता. हे पळय एक गाडयेचें व्हील हिंगा पडलां ह्याचे ट्रकाचे आनी दुसरें व्हील हिंगा बांबोलीम पडोन ही 2 व्हिलर्साचेर कपल वयताले. सो ते कपलाचे स्कुटरीचेर पडोन ती दोगांय पडोन इंजर्ड जावन GMCन आसा. ताका GMCन शिफ्ट केल्या आनी तुमकां आतां फुडें पळयता तो तिका ट्रक आहा. सो इतले हे व्हील हिंगा पडोन तुमी पळया वो ट्रक हिंगा सोटिया अबावट मोर देन 100 मिटर्स फुडें पावलो. सो फाटलीं दोनूय व्हिलां नासतना. Alarmingly, this wasn't the first sign of danger. The truck's first wheel had reportedly fallen off around a kilometer earlier on the military gate flyover, dropping onto the service road below. Thankfully, no one was injured there, but the sequence of events paints a troubling picture of neglect. 3 टायरांचेर हो येतालो पूण ताका तरी खबर ना आपणाचे फाटले 3च टायर आहा ते आनी हो आतां हिंगा एक टायर ते फाटले 3तलो दुसरो टायर तेजो हिंगा GMC कडेन पडत तरी तो 100 मिटर्स हो ट्रक पावलो. सो तो अशें दिसता तुमी आतां इमॅजीन करा हे ट्रकाची स्पीड कितली आसतली आनी हेका स्पिडीचेर आपणाचो एक फाटलो एक टायर हो फाटले एक व्हील सुटोन पडला श्रीधाम फ्लायओव्हराचेर म्हूण ताका तरी खबर नासली. Vincent Rosario, Srishti Thanikar, and Sangeeta Oli for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Almost a year after a petroleum leak at Matwe Dabolim, residents are still facing contamination that has rendered local water sources unusable. The incident, which occurred in November last year, involved spillage from a pipeline transporting oil from Marmuga port to Zuari Indian Oil Tanking Limited. Here's our reporter Hiru Mahale with more on this concerning situation. हांगा जे लोक आहात हांकां सद्या तरी गेले 1 वरास उदकाचो जायतो त्रास जावपालो आसा. त्याच्याच खातीर जुवारी खंय तरी तांकां उदीक प्रोवायड करता, एक टँकर धाडटा, बट केन्ना मेरेन हें उदीक तांकां धाडटले, कित्याक इतको डिले जाता की हो जो इशू आहा हो सुटावो जावपाक. ही पेट्रोल जे उदीक येता पेट्रोलमाचो वास मारता, हेच खातीर ह्या घरांतल्या लोकांक हांगा जे बांयचें उदक यूज करपाक मेळना. हांगा फायर एक्सटिंग्विशर सायडीक आहात ते खंय तरी हांगा दवरले आसा, सेक्युरिटी आसा, पण हो इशू सुटावो करपाक आजून कित्याक सक्सेस मेळना. लोकांची मागणी आसा की आमी ह्या पेट्रोल खातीर जायतो त्रास भोगता. आयज लोक तेंचेर प्रश्न उखलपाक लागलेलो आसा की तेंच्यांनी खंय तरी कंपनी कडसून कितें घेतला म्हणून
म्हणून ते आयज वगी आसात. ते मागतात की ऑथॉरिटीज आनी जे जुवार इंडियन ऑयल टँकिंगचे मनीस आहात तेंच्यांनी हेचेर खंय तरी सुटावो करचो आनी हे जो इशू आहा तो सुटावो करचो. हांगासले जे पंच आहा तेंच्यांनी हेचेर पॉयंट रेज केला की आमी जेन्ना हेचेर पुलीस कंप्लेंट केली तेचेर अजून मेरेन कांय जावं ना. जावं जेन्ना आमी जुवारी इंडियन ऑयल टँकिंग आनी पेट्रोल कंपनी कडेन विचारलें जाल्यार तेंच्यांनी सांगलें द इशू हॅज बीन अरेस्टेड म्हटलां. पूण खरोच हो जो प्रॉब्लम आहा हो जो ग्रावंड लेवलाचेर सुटावो जाल्लो आसा हो मोठो प्रश्न आहा. वेदर पीपल हॅव बीन तांकां मेडिकल जावं बाकीची फॅसिलिटी दिला हो मोठो प्रश्न आहा. फक्त पेपराचेर हेचेर तांकां द इशू हॅज बीन अरेस्टेड म्हणून तांकां रिप्लाय मेळ्ळा. बट द सायट इज द प्रॉब्लम अजूनय कंटिन्यू आसा. हे लोक अजूनय प्रॉब्लम फेस करतात. आतां 5-6 म्हयने भायर रावन येयली तरी पूण अजून तें निवळप ना. अजून दिसता पेट्रोल थिंगा वास येता. हांवूय फाटीं बरो ना आनी थिंगा वचून मागीर आनी बरो परत इतलो लागून आतां हांवें म्हणलो तांकां फोन केलो ते येवन गेले एक पाटी आनी अशें सांगलें की आतां एक पावस काबार तें हाली कोण चोवया म्हूण. पूण तुमकां कितें हेल्प केला जावं कितें अशें? ना रे बाबा आनी आमी हेल्प ना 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 हें जायत लोक लेगून म्हाका म्हणटा पूण ना. घरान उदक कितें वापरताय? मागीर घरान आमी न्हांव उदक बांयचें वापर बांयचें वापर ना. भंय दिसता तसो भिरांत दिसता. सांगत होतो बाबा ते आमी पयलें तें बांयचें उदक खातालीं. आमी आनी कसलें नळाक उदक वापर नासलोलीं आनी तें बरें न्हांवपा जावं रांदपा सगल्याक. पयलीं सद्या आमगे लॉन्ड्री आहा तें उदक आमी तें लॉन्ड्री धुवपाक रोप धुवपाक यूज करतालीं. आनी आतां जाल्यार तें अशें ओरोस जालें ओरोस मायज जालें कित्याक वास येतालो आनी हांव वास येता म्हूण मागीर झाड आहलो तें काडून पयल्यार सारकें दाट आनी आमी पितालीं तें उदक आनी तें उदक पिवून तो बरो ना जालो रगत मुतोंक लागलो आनी मागीर तें हॉस्पिटलान एडमीट केलो. 4 दीस उरलो हॉस्पिटलान साळोवकारागेर आनी आजून तें चोय कांय जायना. पूण लोक सगलो उलयता आमकां कितें दिलां हय देखून आमी ओगे आहाय. I tried my level best. आमी बसले आमी हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड पेट्रोलियम मिनिस्ट्रीक बरयलें. I wrote to the Chief Minister of Goa. I wrote to the पंचायत की तुमी एक्शन घेया. तेन्ना सगळे ऑथॉरिटीक आमी केले. FIR केलो तर आमचे वास्को पुलीस स्टेशनान तेंच्यांनी रजिस्टर सुद्दां करूं ना. हेजो अर्थ असो आसा की कोण तरी फाटल्यान बरो सपोर्ट आसा हेका. ते कितें म्हणटात आमी पेट्रोलियम मिनिस्ट्रींतल्यान म्हाका आन्सर मेळ्ळो की द प्रॉब्लम इज एरेस्टेड म्हणून. सपोज द प्रॉब्लम सॉल्व जाला जाल्यार तुमी आजुनूय तो सेक्युरिटी कित्याक दवरला? आजुनूय तुमी पेट्रोल उदक गांवकारांक कित्याक धाडटा? डेली एक टँकर उदक थंय पावयला आनी सगल्यांक टाकी दिल्या वाटेरान दवरल्या आनी त्यो टाकयांनी तें उदक भरता. समज प्रॉब्लम सॉल्व जालो जाल्यार तुमकां गरज नाशिल्ली न्ही उदक धाडपाची. दॅट मिन्स तुमकांय खबर आसा की खुबशे प्रमाणान जमीन आमची शेती बागायती सगळी नश्ट जाले म्हणून तांकांय खबर आसा. बट दे डोजंट वॉन्ट टू एडमीट. हांव कितें म्हणटा एक कितें तरी सोल्युशन तुमी काडा. मेक सम अवेरनेस. आयज गांवान 22 बांयो आसा सगळ्यो बांयो त्यो पोल्युटेड जाल्या आनी असो तेलाचो लेयर असो येता कोणूच उदक पिना बांयचें. आतां ऑथॉरिटीजा कडेन मागताय की कितें एक्शन घेवपाक कितें हे सोल्युशन काडपाक कितें आजून ऑयल कंटेमिनेशन उदका मेळ्ळो हा आख्खें उदक सगळें पिड्यार जालो हा. सगळे तितून इवन ती स्ट्रीम हा तितून पासून वास येता आजून. सो हितू बोगले आहा सो ऑफकोर्स आमगे बांयकूय बीन ते क्वॉन्टिटी मे बी तितू ना जायत बट जाला आसतलें कंटेमिनेशन. सो आतां कितें तरी बेगीचे बेगी एक्शन घेवपाक तें उदक क्लियर करून दिवपा आमकां सो दॅट आमगे परत फ्रेश वॉटर आमगे यूज करपाक. आनी स्टील आनी हांव मागता ऑथॉरिटीजा कडेन की आमगे कितें मेडिकल डिस्पेन्सरी कितें आमकां अरेंज करून दिवपाक. कित्याक फाल्यां सकाळीं आतां कितें जालें लोकां हे पेट्रोला लागून कितें इशू जालो कितें लोकां हेल्थ इशूज जालो हाय जाल्यार आमकां कोणा अप्रोच करपाची. With no immediate resolution in sight, the community continues to seek answers and solutions from the involved parties, hoping to regain their essential natural resources and ensure the health and safety of all residents. Hiru Mahale, Manish Parab and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. Now for the weather. Saturday brought little rain to Goa with the IMD lowering the yellow alert that had been issued earlier.
While it was a hot, humid and cloudy day, the weekend still holds the possibility of isolated thunder showers. Sunday and Monday both come with the potential for thunder showers at isolated places. Gusty winds are expected to accompany any rain, so do take care in the event of a storm. Overall, though, the weekend is expected to remain mostly dry. We'll start the day sunny with gentle winds blowing in from the west, but they'll do little to ease the high humidity. By afternoon, temperatures will climb to around 32 degrees Celsius, though the real feel could reach closer to 40 degrees Celsius. To avoid heat strokes and exhaustion, it is best to stay indoors and stay hydrated. By evening, temperatures will dip to 26 degrees Celsius, though some of the afternoon heat may linger. Pockets of dense fog could develop as well, so travelers are advised to drive carefully. IMD issues yellow alert for Sunday and Monday. Thunder showers with lightning likely. Maximum and minimum temperatures on Sunday 32 degrees Celsius and 26 degrees Celsius respectively. No warnings issued for boat owners near Goa coast. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin, and for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv, follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.